आईच्या मिसाच्या बलिदानाची तेसावां आमी वाचून सांगता. ह्या तेसावां पासत आमी मागया. जल्मा दिवसाच्या शिता रेशेल डिसोजा अंधेरी, वेलोसिन मेंडोन्सा बेलमण, रोशेल रेबेल्लो शिवबाग मँगलोर असो 8व्या वर्साचो जल्मा दिवस. हांकां आमी बागी जल्मा दिवसाची भाशय आनी आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होपलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, स्टेल्ला मिनेजेस कुवेट, मॅक्विन आनी मॅक्टन मेंडोन्सा मूडबेळ्ळे, स्टेफन डिसोजा उडपी, ॲग्नेस फर्नांडीस मुल्की, फिलोमिना डिसोजा अंधेरी ईस्ट, फिलोमिना रॉबर्ट पिंटो गोरेगांव, रॉबर्ट लोबो आनी कुटुंब बेंदूर. बऱ्या भलायकेच्या तेसां पासत इग्नेशियस डिसोजा आनी कुटुंब पेरमुदे, ऑगस्टीन डिसोजा पेरमुदे. सरलेल्या मलगड्यां पासत मिसां पुलकत्रींत आत्म्या पासत मिस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, सिसिलिया डिसोजा नेरोल, देवादीन सिसिलिया डिसोजा नेरोल, देवादीन कार्मिन वाज देरेबैल, देवादीन पीटर वाज देरेबैल, देवादीन लिओ लोबो, मार्गरेट लोबो बाईंदर वेस्ट, देवादीन लिल्ली मेंडोन्सा मूडबेळ्ळे, देवादीन हिल्डा डी अल्मेडा तोट्टाम. गरजेवंत आत्म्या पासत मिस दिता. ॲग्नेस फर्नांडीस मुल्की, देवादीन जाल्ल्या पुलकत्रींत आत्म्या पासत मिस दिता. ॲग्नेस फर्नांडीस मुल्की, देवादीन थॉमस डिसोजा विरार. कोटमा सरलेल्या मलगड्या पासत मिस दिता. वीणा डिसोजा मारोल, देवादीन जोकिम डिसिल्वा अंधेरी, देवादीन जेरोम कॉर्डेरो ताने, देवादीन लुईस आनी ॲलिस सल्डाना पालाची पदाऊ, देवादीन जॉन मोंतेरो मँगलोरू, देवादीन सिस्टर आपोलिना रोड्रिगस येसी मेरी हिल मँगलोर 7व्या दिसाचो उगडास. देवादीन ऑलिव्हर क्रिस्टोफर डिसोजा पडबिद्री हाच्या सलवा बसत. अर्गां होकलापाचे मिस दिता. स्मिता फेर्नांडीस पडबिद्री आपल्या तेसां बसत मिस दिता. क्रिस्तीन इन मलेशिया बरी भलायक वेगळी लाभच्या खातीर सिरील वाज मुंबय, तशेंच मार्गरेट वाज आपल्या तेसां बसत मुंबयतावन मिस दिता. कोटमान सरलेल्या सर मलगड्या बसत मिस दिता. पॉल मीन लिना मार्टीस, देवादीन जाल्ल्या LJ मार्टीस मणिपाल हाच्या आत्म्याच्या सालोसां पासत. देवादीन बॅप्टिस्ट सांगतीस आनी लिली आरान्ना उडपी, देवादीन अँटनी आनी सेर्फीन डिसोजा उडपी, देवादीन रोसी डिसोजा आनी ॲलिस फर्नांडीस उडपी. अर्गां होकलापाचे मिस दिता. नॅन्सी मारिया टेलीस उचिला. बऱ्या भलायके पासत रंजीत माईलोट्टू. प्रवेश गीतमी कड्या दैवी गायना बुकांत A10 पेज 23. जेजू येता मोजो जेजू येता आईच्या बलिदाना. जेजू येता मोजो जेजू येता म्हाका धाडोस करशा. होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुताक होसाना. होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुताक होसाना. होसाना जय दाविदाच्या पुताक होसाना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तो भारपुटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार जडाचे कुरीस आमकां वोवंक आसतना आमी सभार सवालां विचारता. पूण सोम्या लागीं आमी येता आसतना, सोम्याच्या कुर्साचेर आमी नदर घालता आसतना थंयसर आमच्या सवालांक जाप मेळटा. आनी ती जाप आज सोमी आमकां दिता ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार. जांपुरो आज आमच्या मतीन सभार सवालां आसात आमच्या कश्टा विशांत, आमच्या जिणेच्या संदिग्ध परिस्थिती विशांत. ती हर एक सवाल आमच्या मतींत आसली. आमच्या जिणेचो कोडू अनुभव कितें आसा ते हर एक ह्या वेळार
ह्या तरी समोर आमी दवरया. हें पवित्र बलिदान सोम्याक मानवोवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आमी आदरलीं पातकां कितें आसात ती वळखून घेवया. बक्षान आमी मागया आनी सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगयो सदांच अंकवार मुळयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस परादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. जीवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, मरणांतलें जिवीत उपजावचें म्हणून अगणित जानवायेन तुवें येवचिलें आनी जमणेन पडलेल्या गोवांच्या खणां बरी तुजो पूत जेजू मरून जिवन जावचो म्हूण तुवें थारायलें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचें उदंड पीक जावंक आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपजूंक आमा सोमेस्तांक फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, येतले दीस आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूंसू तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें, उलयता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांव हो सल्लो करतलो, उलयता सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक तीं सगळीं म्हाका वळखतलीं, ल्हानांतावन व्हडा पर्यंत, उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उडास धरचो ना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा, एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर, ओ कनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. धूत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो.
नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन मुझे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखलो म्हाका पयस उडयनाका तुजो पवित्रत्म मुझे तावकान वरिनाका एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा तुझे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगीसो कर एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर तेदवा पापयांक तुजो वाटो हांव दाखयतलो देवा आनी पातकी तुजेशी परत्यान येतले सायबा एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्यांक लागीं बोब घालन आनी दुकां घालोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो ताच्या माणकुल्या काळपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली ह्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसल्या कश्टा वरवीं विदेवपणा कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचें उतर पालतल्यांक समेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो देवाचे उदार हे देवाचे ओडपकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करून दी म्हणटा सो मी आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया अवस्वर 12-20 बळीतावन 33 बळपर्यंत आराधनाक म्हण परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रेक आसले तांणी गलिलियाच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारलें सायबा आमकां जेजूक पळय म्हण आशा फिलिपान येवन हे आंद्रे कळयलें आनी दोगांयनी वचून हें जेजूक सांगलें जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या सतस हांव तुमकां सांगता गोवाचो कण मातयेन पडोन मेल्ल्या खरीत तो एकोडोच उरता तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिविताक सांबाळटा कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करून दी अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो म्हजें काळीज आतां खंती भिरांतीन भरलां आनी हांव कितें म्हणो बापा ह्या घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणो पूण हें सर सोंसी जाय म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयलां बापा तुजें नांव महिमे भरीत कर तेन्ना अंतराळांतावन एक ताळो आयलो हांवें तें महिमे भरीत केलां परत्यांनी हांव तें महिमे भरीत करतलो
थंय जमो जाल्लो लोक ताळो आयकून गडगडो जालो म्हणालो. देवदूत ताचे लागीं उलयलो जाय जंय म्हणाले हेर थोडे. पूण जेजून तांकां जाप दिली, हो ताळो जाल्लो तुमचे पासत, म्हजे पासत न्ही. ह्या संवसाराची झडती जावचो वेळ हो. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर थावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो. आपणाक कसल्या थराचें मरण भोगूंक आसा तें दाखोवन दिवचे खातीर ताणें अशें म्हळें. सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, तडपोटी कश्टांत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणींनी इसारचीं सवालां आमी आयकल्यान सांग पुरो. म्हाका थोड्यांनी इसारलां फोनांत या थोडे फावटी पर्सनली मेळोवन, म्हाका कश्टा उपरांत कश्ट कित्याक येतात, समस्ये उपरांत समस्ये म्हज्या कुटुंबांत कित्याक उपजतात, सलवणी पटल्यान सलवणी म्हाका कित्याक मेळटा, हांवें कितें वायट केलां, देव कित्याक म्हजी परिक्षा अशें करता. असली सवालां मोगाच्या भाव भयणीनो सबारपोटी आमकां आयकूंक मेळटात. ह्या थोडे फुडें असली सवालां आमी इसारल्यां जावं की पुरो. आज देवाचें उतर आमकां असल्या सवालांक जाप दिता. म्हाका उडास येता एक घडीत 2012 इसवेंत ह्याच मार्च म्हयन्यांत धारवाडांत एका फिरगजेंत हांव रतीर दिवन आसतना घडिल्लें तें. 3 दिसांची सांजेच्या वेळार रतीर आसली. त्या रतिरेच्या पयल्या दिसा ती रतीर मुक्त जाल्या उपरांत एकली सिस्टर म्हाका मेळोवंक आयली. त्याच लागशिल्ल्या आस्पत्रेंत लुड्स हॉस्पिटल म्हणटात, ह्या जर्मन हॉस्पिटल म्हणून आपयतात त्या आस्पत्रेक, त्या आस्पत्रेंत काम करची ती सिस्टर. तिणें येवन सांगलें, फादर आमच्या आस्पत्रेंत 17 वर्सांची एक चली बोन कॅन्सरा वरवीं कश्टून आसा. निर्मला म्हूण ताचें नांव. एक 11 जावं चली ती. पूण तें बरें भुरगें ताचे लागीं येवन ताचे लागीं उलयतात गी, ताका बुजोवन दितात गी, ताचे लागीं कितें मागतात गी फादर म्हणून म्हाका रिक्वेस्ट केलें. हांवें तिका सांगलें खंडीत जावन दुसऱ्या दिसा सकाळीं म्हाका रेतीर नातली सांजेच्या वेळार ती रेतीर, त्या देखून म्हाका फ्री आसा येता म्हूण सांगलें. आनी सकाळीं सुमार 10-10:30 वरांचें हांव त्या आस्पत्रेक गेलो. त्या चलयेक थंयसर भेटोवन ताचे लागीं उलोवंक, ताचे खातीर मागोवंक. ताच्या रुमाक भितर वता आसतना म्हाका एक डावट जालो. बोन कॅन्सरा वरवीं कश्टून आशिल्ल्या एक तरणाट्या चलयेचें रूम गी म्हूण म्हाका भोगलें. कित्याक ताका पळयत आसतना, निर्मलाक पळयत आसतना कॅन्सर पिडेंत आसा म्हणून तें म्हाका दिसोना. ताच्या तोंडार एक विशेश संतोश दिसतालो. ते उल्हास बरी ताच्या मुखामळ आशिल्लें, परजल ताच्या मुखामळार दिसतालो. आनी हें पळोवन हांव लागीं गेलो आनी निर्मला लागीं हांवें विचारलें, निर्मला ಏನು ವಿಶೇಷ, ತುಂಬ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಇದೆಯಲ್ಲ म्हणे. ताका सिस्टरीन पयलें सांगिल्लें हांव थंयसर ताका मेळोवंक येतलो म्हूण ताका कळीत जालें हांव पाद्र्या ताका मेळोवंक आयला म्हणून. ताणें म्हळें म्हाका पळोवन, आल्ली नोडी फादर, ताच्या त्या संतोश असो, ताच्या त्या उल्हास असो, गूट कितें म्हूण जाणा जावंक आशिल्ल्या वेळार आल्ली नोडी फादर म्हणून ताणें अशें बोट दाखयलें त्या मुखार आसल्या वणदीचेर आसल्या सोम्याच्या क्रुसिफिक्साक. हांवें फाटीं घुंवून पळयतना थंयसर ಕ್ರೂಸಿಫಿಕ್ಸ್ ಆಸಾ, ಅದು ಯೇಸುವಿನ ಸಿಲುಬೆ. ಯಾಕೆ ನನಗೆ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳ್ತಿದ್ದೀಯಾ ಮುನಿ ಸಾರ್ಲೆ ತಕ. ಆ ಯೇಸುವಿನ ಸಿಲುಬೆಗೆ ಮತ್ತು ನಿನ್ನ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಗೆ ಏನು ಕನೆಕ್ಷನ್ ಏನು ಮುನಿ ಸಾರ್ಲೆ आणि त्यावेळेला ते म्हणा लागले, फादर ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡುವಾಗ ಎಷ್ಟೊಂದು ಕಷ್ಟಪಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಜೇಸುನೆ कितले कस सोसल्यात पळया. आणि ताच्या कश्टा मुखार
म्हजे कश्ट कितेंच न्ही. त्या कुर्साचेर हांव पळयतां, सदांच हांव दीस लायतां आनी सोमी म्हाका बुजोवन दिता, सोमी म्हाका धैर्य दिता. म्हजे कश्ट सोंसून व्हरूंक तोसू जेजू म्हाका आदार दिता. एका क्रिस्तांव चली 17 वर्सांची कॅन्सर पिडेंत आसा, बोन कॅन्सर. दाक्तरांनी कितेंच आशा दिवना, बरोवसो दिवना आनी ती चली त्या कुर्साक पळयता, जेजू उस्सारोम करचें पळयता आनी तिच्या त्या कश्टांत, तिच्या त्या पिडेंत विशेश सकस जोडटा, बुजवून जोडटा. हांवें त्या वेळार त्या चलयेक कितेंय विशेश सांगची गरज ना म्हूण म्हाका भोगलें. थोडो वेळ हांवें मागलें ताच्या खातीर. सोम्याक अर्घ हांवें दिली. असली एक विशेश भावार्थ एक अक्रिस्तांव भयणीक सोम्याच्या कुर्सांत हांवन तो मेळ्ळा. सोम्याक अर्घां दिली आनी सोम्याक तेज्या संगी रावून तिका चलोवन व्हरच्या खातीर हांवें मागलें. हांव घरा गेलो, फाटीं त्या पॅरिशाक गेलो. हेंच चिंता म्हाका परत्यान परत्यान दोसतालें. हेंच घडीत कशें ह्या भयणीक अक्रिस्तांव जाल्यार त्या कुर्सांत हांवन असली एक सकत लाभली. आनी हांवें दुसऱ्या दिसा सिस्टर आयिल्ल्या वेळार सिस्टर लागीं सारलें. म्हाका सिस्टर थंय गेल्ल्या वेळार एक विशेश अनुभव जालो त्या भयणीत हांवन. ताचे विशयान तितलें सांगताय की कसली ताची परिस्थिती. आनी सिस्टर म्हणा लागली, फादर, आमच्याच इस्कालांत ते शिकिल्लें भुरगें ल्हान तावनूच सुमार इस्कालाक ताणें आराम करून थोड्या वर्सां तावनूच 7-8 वर्सां प्राय तावनूच तें इस्कालाक येता आसतना म्हाका उडास आसा. हांवें ताका पळयलां. इस्काल सुरू जावच्या पयलें तें येता आमच्या कोवेंताच्या त्या चापलाक. कोवेंताच्या चापलाक ते भितर येता आनी थंयसर तें मुखार इगर्जीता, त्या चापला मुखार येता. थंयसर दिमी घाल तें मागता. सुमार 5 मिनटाचो वेळ ते हर एक दीस मागतालें आनी उपरांत ते इस्कालाक वचोन ताचें शिकाप ते मुंद आसतालें. क्रिस्तांव ते न्ही जाल्यार हे चली सोम्या थंय, सोम्या जेजू क्रिस्त थंय ताच्या सहवासांत संगातपणांत वाडिल्लें आनी आतां त्या कश्टांत आसतना, दुखांत आसतना त्याच कुर्साचेर सोम्याच्या ते नदर लायता आनी थंयसर ते व्हरती बुजोवन ते जोडटा. म्हज्या मोतीक एक सवाल आयलें त्या वेळार. हांव एक क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्माल्लो, क्रिस्ती भावार्थ म्हज्या कुटुंबांत हांवूच म्हाका मेळिल्लो. इतलीं वर्सां क्रिस्ती भावार्थांत हांव जियेल्लो. भावार्थाची व्हरती तरबेती जोडून एक ह्यासाक जाल्लो जाल्यार सोम्याच्या कुर्सांत हांवें कित्याक असलें एक प्रेरण जोडूंक ना. सोम्याच्या त्या कुर्सांत कित्याक ती दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत हांवें आपणावंक ना. हे सवाल म्हाका दसूंक लागले. आनी म्हाकाच्या भाव भयणीनो, हर एक पटी कश्ट येतना, दूख येतना हांवूय सोम्याच्या कुर्सा पळोवन त्या कुर्सांत हांव दैवीक सकत आपणावंक, दैवीक बळ आपणावंक, दैवीक प्रेरण आपणावंक त्या दिसा हांव शिकलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाकाच्या भावनो भयणीनो, आज सोम्यान आमकां दिवचो संदेश होच जावन आसा. सोमी जेजू आमकां हर एकल्यांक ताच्या कुर्सार नदर घालता आसतना आमच्या कश्टांक खरो अर्थ जोडूंक आपोवण दिता. विक्टर फ्रँकलिन म्हणलो एक नवार्दीक सायकॉलॉजिस्ट, जर्मन देशांत थंयसर ताका कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान विशेश तराचे कस सोसूंक मेळ्ळे. आनी त्या वेळार हिटलराच्या त्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान तो आसल्या वेळार ताणें ते कस सोंसले. ताच्या उपरांत तो एक वापूरबायचो बूक बरयता. त्या बुकाचें नांव मॅन सर्च फॉर मिनींग म्हणून. मॅन सर्च फॉर मिनींग. मनीस जिणेंत अर्थ सोदूंक वेता आनी त्या बुकांत तो अपुरबायची गजाल सांगता. इफ देर इज अ मिनींग इन लायफ एट ऑल, देन देर मस्ट बी मिनींग इन सफरींग. आमच्या जिविताक एक अर्थ आसा जाल्यार, एक उद्देश आसा जाल्यार खंडीत जावन आमच्या कश्टांकी, आमच्या दुखांकी एक अर्थ आसा, एक उद्देश आसा. आनी तो अर्थ, तो उद्देश समजून
जिवची ती जबाबदारी आमकां हर एकल्याक आसा म्हणटा तो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या कश्टांचेर आमी नदर घालता आसतना, सोम्याच्या कुर्साक आमी पळयता आसतना, आमच्या कश्टांक, आमच्या दुखाक, आमच्या जिविताच्या हर एक संदिग्ध परिस्थितीक थंयसर आमकां खरो अर्थ मेळटा. जेजून आपल्या कश्टा विशयांत, आपल्या मरणा विशयांत आपल्या शिसांक पयलेंच कळीत केलें म्हणून आमी वांजेलांत वाचता. मातय वांजेलांत वाचलो जाल्यार 16व्या वसवरांत थंयसर जेजू सांगता, म्हाका जेरुसलेमाक वचोंक आसा, थंयसर म्हाका कस बगूंक मेळटलें, कुर्सार मरण मेळटलें, हें सगळें सांगता आसतना पेद्रू हें जेजूचें उतर आयकून कितें म्हणटा. मातय वांजेल 16वा वसवर 22व्या वळींत आनी 23व्या वळींत आमी तें वाचता. आयकुया. देव तें निर्मिना जावं सोम्या, देव तुका तें निर्मिना जावं सोम्या म्हणटा. तुका तें केदींच घडचें नाका. तुका तें केदींच घडचें नाका. म्हाका जेन्ना पेद्रून जेजू सांगाता रावून जेजून केल्लीं वर्ती अजापां पळयल्लीं, वर्ती विस्मितां पळयल्लीं, आनी वर्तो बरवो सुद्दां आसलो जेजूचेर. आनी आतां जेजू म्हणटा, म्हाका कस सोसूंक आसतलें, हांव मरतलो, तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जातलो म्हणटा आसतना तें ताका घेवंक जायना. तुका देव तें निर्मिना जावं म्हणटा. आनी ह्या वेळार जेजू ताका कितें सांगता. तितल्यार जेजू पेद्रू तें गुवन म्हणूंक लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सैतान, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातर तूं, म्हज्या वाटेर अडखळ घालता तो फातर तूं. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंता. मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मनशाचे चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो, पेद्रूच्या चिंता बरी. कश्ट आसूंक नजो, दूख आसूंक नजो, पिडाशीर आसूंक नजो, ही चिंता मनशाचें. हर एक मनीस चिंता बरें जायचें म्हण आमी चिंता हर एकलीं. पूण मोगाच्या भावानो भयणीनो, कश्ट, दूख, पिडा शिडा आमच्या जिवितांत आसाच. कोणाकीच ती ना म्हणून ना. पूण मोगाच्या भावान ह्या वेळार आमचें चिंताप कसलें. पेद्रू म्हणटा, तुका अशें करचें नाका. देवाचें चिंताप तें न्हय म्हणून जेजू आमकां सांगता. आमी थोडे बरें चिंतचें, सगळो संवसार एकाच उतरान रचल्लो तो देव. एकाच उतरान ताणें सगळो संवसार रचलो. सर्वशक्तिवन तो देव, ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. असो जाल्यार देवाक एकच उतरान मनशाची सडवण करूंक नजो आसलें गी. सोम्या जेजून ह्या संवसार येवन कुर्सार मरोवन मनशा कुळाची सडवण करी जाय म्हणून ती देवाची विसवण जावन आसा. आनी ह्या वरवीं जेजू सांगता पेद्रूक, देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनशा चिंतपाक तूं आसाय. मोगाच्या भावना भयणीनो, आज आमचें चिंताप मनशा चिंतपाक न्हू, देव चिंतपाक आमी वचूं जाय. आनी तें जाय जाय तर जेजू आमकां एक वर्तें सत उगडापें करता आयच्या वांदेलांत. आमच्या स्वाभावीक जिवितांतल्यान तें सत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एक गोवाचो खण जर तर मातयेन पडून मरना तर तो एकच उरता, एकच खण जावन तो उरता, तो नाश जावन वेता. पूण जर तर तो कण मातयेन पडून मेलो तर तो कितलो जाता, झाड जाता आनी ताचे तावन सबार फळां मेळटात. तेच तो फळ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या कश्टांत, दुखांत, पिडेशिडेन, अनवरांत आमकां एक विशेष अर्थ आसा आमच्या जिविताक. जिणेची ती वर्ती लिसांवा मोगाचे न्हू, लेसन्स ऑफ लायफ म्हणटा आमी शिकता आमच्या कश्टा वेळार, पिडेशिडे वेळार, अनवरा वेळार. हांगासर 2 वर्सां आदी म्हूण दिसता एक रेतीर आसली फॅशन रिट्रीट म्हणटा आमी जेजूच्या कश्टा विशयांत. त्या वेळार आमी नियाळ करची ती विशेष रेतीर आसली. ती रेतीर जाल्ल्या उपरांत त्या रेतीर हजर जाल्ली थोडी भाव भयणी तांची साक्ष दिवन आसा. ताणें सांगलें, दोगा तेगांनी सांगलें, तें उतर म्हाका उडास आसा. ताणें म्हणलें, म्हज्या जिणेच्या कश्टा मुखांत जेजून म्हाका ताचे सरशी येवंक फावो केलें. सबार कश्ट म्हज्या जिवितांत आयले. हांवें जेजू लागीं सबार सवालां विचारलीं, म्हज्या सवालाक जाप म्हाका मेळूं नातली. पूण हांगासर रेतीरे वेळार
सोम्यान म्हाका उजवाड दिलो, सोम्यान म्हज्या सवालांक जाप म्हाका दिली, म्हज्या कश्टा मुखांतर, म्हज्या दुखा मुखांतर जेजून म्हाका ताच्या लागीं हाडलें, ताच्या संगतपणांत रावूंक म्हाका साध्य जालें, ताच्या एकवटान जिवंक म्हाका साध्य जालें आनी सोम्या संगी रावून हांव बळवंत जालो आनी मुखलें म्हजें जिवीत कशें हांवें जियेजय हें हांव शिकलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भावना भयणीनो, जेजू आमकां आमच्या कश्टांत दुखांत हें शिकायत जाय म्हूण आपण दिता, कित्याक तोच तें शिकुल्लो जावन आसा. आयचे दुसरें वाचप आमी आयकलें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत, सोम्या जेजून आमकां एक देख दिल्या आमच्या जिवितांत कशें आमी कश्ट फूड करीत जाय म्हणून. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 5 वर्सवर 8 आनी 9 वळ आमकां सांगता, तो देवाचो पूत तरी तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कश्टा वरवीं आपणे सोंसलेल्या त्या कश्टा वरवीं विधेयपण ते कितें तें शिकलो. विधेयपण म्हळ्यार कितें म्हणून तो शिकलो. विधेयपण कितें म्हूण तो शिकलो आपणे सोंसलेल्या त्या कश्टा मुखांतर. म्हाका न्हू आमच्या जिवितांत हर एक कश्ट आमकां मेळटा आसतना आमकां कितें तेंगशें शिकोवंक सोमी आपयता हें आमी समजा जाय. जर हे सवाल आमकां विचारता आमच्या कश्टांत आमकां अर्थ मेळटा. आमच्या मतीन एक सवाल येवंक पुरो मोगाचे बाबरीनो, सबार पोटी आमचे कश्ट विविध कारणां खातीर आमकां येतात. थोडे पोटी जावंक पुरो आमचे कश्ट आमीच केल्ल्या सुखी वरवीं येतात. आमीच कितें सूख करता त्या वरवीं आमकां कश्ट भोगीं जाय पडटा. जावंक पुरो एका जाग्याक आमी वेता, थंयसर आमकां कळीत आसा मस्तू चडारी आसात आनी ह्या वरवीं आमी प्रोटेक्शन सारकें खाण घेना आनी आमकां मलेरिया येता, जावंक पुरो पिड्या येता. प्रोटेक्शन खाण गेलें जाल्यार त्या प्रमाणे मॉस्किटो नेट यूज करून घ्या, दुसरें कितेंय जाल्यार साबणांतल्या बरें आमी पळयलें जाल्यार येना आसलें, पूण आमची सूख मागीर आमी सुरसुरता अशें हांवें करीत जाय आसलें म्हणून. थोडे पुटी मोगाच्या भाव न्हू कश्ट आमच्या जिवितांत येतात दुसऱ्यांच्या सुखी वरवीं. हेरांची सूख जावंक पुरो, तुवें कितें सूख करूं नाय, तुज्या कुटुंबाच्या सुखी वरवीं जावंक पुरो या हेर कोणा मनशाच्या सुखी वरवीं तुका कश्ट भोगत जाय पडटात. अशें आमच्या जिवितांत घडटा. पूण थोडे फुडें मोगाचे भाव भयणीनो, तुवें सुखी करूं ना, हेरांनी सूख करूं ना जाल्यार तुका कश्ट भोगत जाय पडटात. आनी ह्या वेळार तुजी मोत तेस्पो जाता. सबार पयलीं हांवें सांगली ती सवालां तुज्या मतींत येतात. कित्याक म्हजी सोमी म्हजी परीक्षा देव कशें करता गे म्हणून सवाल तूं देवाक विचारताय. पूण मोगाच्या भावना भयणीनो, देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता. सा पेद्रूचें पयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार 2 वर्सवर 19 वळींतल्यान आमी वाचता. पेद्रू जाणें सोम्याच्या कश्टा विशयांत आयकत आसतना म्हणलें अशें घडचें नाका म्हणून. उपरांत जाल्लें ती बदलावन पळया तो कितें म्हणटा हांगासर. एकलो अन्याय वरवीं आपणाक सोसूंक मेळटा म्हणून तें देवा पसत म्हूण चिंतून सोंसता जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता. अन्याय वरवीं आपणान केल्ल्या सुखी वरवीं न्ही, अनेकल्यान केल्ल्या अन्याय वरवीं आपणाक सोसूंक बगता म्हणून सोंसचें पडटा म्हणून तो, आनी ते कशें सोंसणिकान सोंसता जाल्यार तो सोम्याक मानवता. तो मुखार विवर्स सांगता कित्याक तुवें केल्ल्या सुखी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणिकाय दाखयशी, पूण हातून तुका कितें होगलाप. तुवें सूख केल्याय आनी तुका आतां मार पडटात, तांदूळ तूं तें सोंसून व्हरताय, तांदूळ कांय वगळसूंचें कांयच ना, व्हरतें तांदूळ कितेंच ना म्हणटा. मुखार बदलाक बरें केल्ल्या खातीर बरें तुवें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें, तुका जर कस सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणिकायेन तुवें तें सोंसलें, आनी सोंसणिकायेन तुवें तें सोंसलें, तेदवां जाल्यार देवाक तूं मानवताय. तेदवां देवाक तूं मानवताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुवें बरें केल्ल्या खातीर तुवें वायट करूं ना जाल्यार तुका वायट अनुभव करूं मेळ्ळे जाल्यार, कस अनुभव करूं मेळ्ळे जाल्यार, तुजें नांव पाड केलें जाल्यार आनी कोणें तुका कितें अन्याय केलो जाल्यार आनी तें तूं सोंसणिकायेन सोंसताय, थंयसर तूं देवा मानवताय. थंयसर तसल्या कश्टांक एक विशेश बेसांव आसा म्हणटा सा पेद्रू. हें समजलो तो, कित्याक ताकाय कस सोसूंक मेळ्ळें आनी आपल्या जिवितांत सोम्या खातीर ताणें तें सोंसलें. सोम्या खातीर ताणें तें सोंसून सोम्या थंय तो एकवटलो. सा पावलू मोगाच्या भाव भयणीन आमकां अनेक संगत सांगता.
आमच्या कश्टा विशांत तिमोथी मधलें दुसरें पत्र 3रो वचवर 12वी वळ आमी काडलें जाल्यार थंयसर आमकां हें सतुगडापे जाता 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 12. जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियो कुशी व्हरतल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेंच. पळया मगाचे न्हू जेजू क्रिस्तांतय जो कोण भक्तीन जियो कुशी व्हरता ताका आपल्या जिवितांत कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच म्हणटा. जर तर जेजू क्रिस्तांतय तूं जियोंक आशेताय तुका कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच. तातूंत तुवें निर्धार करूंक आसा निर्णय करूंक आसा तुज्या जिवितांत तूं जेजू क्रिस्तांतय जियोंक आशेताय वा तुजेच तें तूं जियोंक आशेताय. हे निर्धार जेदवा तूं निर्धार करताय जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियोंक निर्धार करताय तर सोम्यान जशें कस सोंसले आमच्या सोडून पासून त्या प्रमाणे कस आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक आसा. आनी जेजू आमकां तें सांगता जो संवंजल आमी काडलो जाल्यार 16व्या वर्सवर 3 वळींत ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच कस दग्ध आसतलीच म्हणटा जेजू. पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला आनी हांव तुमचे सांगाता आसा म्हूण जेजू आमकां बसयता. म्हज्या बाबनीनो कश्टा वेळार आमची 3 तरांची प्रतिक्रिया समाज सराव जावन आसता. ती प्रतिक्रिया पयली प्रतिक्रिया मनशाची अशी आसता की मनीस कश्ट आयिल्ल्या वेळार चंचल जाता. चंचल जावचें म्हळ्यार इंग्लिशान सांगीत कन्फ्यूज जाता आनी कन्फ्यूज जातना ताच्या मतींत मस्त सवालां येता उदेता मात्र न्ही ताका विशेश तराचो राग येता. ल्हान ल्हान संगतींत तो राग करता. धाकल्या सांगचेला कोणी एका मनशाक कसो आसा म्हूण विचारलें जाल्यार हांव मेला म्हूण चिंतला गे म्हूण तो जाप दिता. जेवलो गे म्हळ्यार वाडटाय गे म्हणटा. म्हळ्यार राग करची गरज ना तस जाल्यार संगतेंतय तो रागीस जाता. कित्याक ते कश्ट दिवची ती प्रतिक्रिया कश्टा वरवीं ताच्या जिणे जाल्यार कोडू अनुभवा वरवीं ते घाय ताचे ते आसात आनी त्या गायाची प्रतिक्रिया अशी जावंक पावता. चंचल स्वभाव तसो जाता. आनी एक प्रतिक्रिया मनशाक ते दिसून येता तो कंगाल जाता. कंगाल जावचें म्हळ्यार धैर्य साणचें विशेश तराचें भें ताचें तें उदयता. मात्र न्ही त्या भेयांत ताचें अशें जाता की म्हजें जिवीतच नाका म्हणल्या बरें ताका भोगता. तो डिप्रेशनाक वयता खिन्ना तें वळख जाता. असलो व्यक्ती खिन्ना तें वळख जावन थोडे फावटी जीवघात करची चिंतना सयत मोती काडटा. आमी बारपडी पळयलां मगाच्या बाबडीनो कितले जण कसो सुजाय नातना जीवघात करचे असल्या परिस्थितीक मनीस पावता. आनी त्या वेळार ताका सारको आधार मेळ्ळो जाल्यार वखद समा मेळ्ळें जाल्यार ताका सारकें जावंक जाता. असली आनी तरांची प्रतिक्रिया आमकां दिसून येता. पूण मगाचे न्हू आमकां भावार्थ्यांक एक तिसरी प्रतिक्रिया आसा. आमी कंगाल जायजे म्हणून ना आमी चंचल जायजे म्हणून ना. सोम्याच्या कुर्साचेर आमी नदर घालता आसतना मगाचे न्हू आमकां थंयसर एक वर्तें सत उगडप जाता आनी तें सत जावन आसा ताच्या कश्टांक आमचे कश्ट आमी मेळूं येते. आमच्या सोम्या जेजून सोंसल्या ताच्या कश्टाक ताणें कुर्सार ताणें सोंसल्या त्या कश्टाक आमचे हर एकल्याचे आमी कश्ट मेळूं येत आनी मनुष्य कुळाच्या सोडवणे खातीर आमी ते भेटोवन दिवयेत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी मगाच्या बाबूनीनो हें आमी करता आसतना आमच्या जिविताचे कश्ट आमी स्विकार करूंक शकता. आनी तवळ आमकां सोम्यातून मेळटा ती वर्ती सकत निर्मलाक मेळिल्ली ती सकत. आनी हेर सबार जाणांचें जिवीत पळयलें जाल्यार सांतिनेचें जिवीत मगाचें न्हू विशेश तरांचे कश्ट तांकां बगूंक मेळटना तांणी ते कश्ट सोम्या जेजूच्या कश्टांक ते मेळयले. विशेष तरांचे तें न्हू तांणी जोडली ती बुसावण विशेष धैर्य आनी विशेष तरांची ती सकत. रोमाघरा बरलें पत्र आमकां हें सतुगडापे करता. रोमाघरा बरलें पत्र 5 वर्सवर 3 आनी 4 वळ. आमच्या कश्टान वरांती आमी संतोष पावता. तो म्हणटा संपावल म्हणटा आमच्या कश्टा अनवरांती आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट अनवरां स्वस्तिकायेक वाट करतात. पळय म्हाका न्हू कितल्या पुरबाची उतरां थंयसर कश्ट आनी अनवर आमच्या जिविताची आमकां स्वस्तिकायेक वाट व्हरतात. मुखार स्वस्तिकाय आमची तिरासाण पारकूंक पावता. स्वस्तिकाय आमची तिरासाण पारकूंक पावता. आनी तिरासाण
आमच्या बरवशाचे मूळ जावंक पावता आनी तिरासान आमच्या बरवशाचें मोड जाता आनी असलो बरवसो आमकां केदींच निराशी करिना म्हणटा. प्रेज लॉर्ड म्हाका न्हू कश्टा मुखांत्र तिरासान सोंसणीकाय आनी एक नवो बरवसो आमच्या जिवितांत उदेसो करता आनी तें आमी सोम्याच्या कुर्साक पळयल्या वेळार आमचे कश्ट सोम्याच्या कुर्साक आमी भेटोवन दिल्ल्या वेळार सांपोल आमकां आनी कडेन कोरिंथकारां बरयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत 4थ्या वस्वरांत आनी इल्ले गुंडायेन आमकां ताचें उतर दिता. कुर्सांतय कश्टांतय आमची प्रतिक्रिया कशी आसा जें म्हणून तो आमकां सांगता. 2 Corinthians chapter 4 verse 8. हर एक तरान आमी कश्टांत हर एक तरांत आमी कश्टांत हांव तें खरें आमी कांगाल जायना पूण आमी कंगाल जायना म्हणटा तो. वाट कळनासतना अनकारान सांपडता आमी अनकारान सांपडता हांव तें खरें निराशेन बुडा पूण आमी निराशेन बुडना. आमची दगदणी बगताव तरी आमी दगदवनी बगता हांव तरी एक सुरे सांडून घाले तसले आमी एक सुरे सांडून घाल्ले बरी जावंक ना. जायते पावटी आमी धरणी शेवटताव तरी जायते पोटी आमी धर्नीक शेवटत हांव तरी आमी मरना. कित्याक क्रिस्ताचें मरण आमच्या जिवितांत आमच्या कुडींत आमी वयता. प्रेज लॉर्ड मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज पयलें वचप आमकां सांगता एका नव्या सोल्ल्या विशयांत सरस्पो देवूस जेरेम्या प्रवाद मुखांतर एक प्रवाद घड म्हणटा एक नवो सोल्लो हांव स्थापन करतलो. त्या पोरण्या सोल्ल्या बरी तो न्हय म्हज्याच परजेच्या काळजांत हांव बरयतलो म्हणून. आनी तो नवो सोल्लो मोगाच्या भाव भयणीनो कसलो जेजूच्या आतां पवित्र रक्ता मुखांतर देवान स्थापन केल्लो तो सोल्लो. सोम्या जेजूच्या आतां खुर्सा मुखांतर स्थापन केल्लो तो सोल्लो म्हळ्यार खरार एक नवो संबंध कवनंट म्हणटा आमी. तो विशेष संबंध देवातय ताणें आमकां रचला, आमकां तो फावो केला सोम्या जेजूच्या कश्टा मरणा मुखांतर. आनी ह्या वरी मोगाच्या भाव भयणीनो त्या संबंदांत आमी जियेत आसतना तो म्हणटा हर एकली सांगतली देवाची वळख घे म्हूण सांगची ना, कित्याक हर एकली ती म्हाका वळखतली. हांव तांचो देव जातलो, ती म्हजी परजा जातली, हांव तांचे गुन्या बक्षितलो. एक नवो सोल्लो सोम्या जेजूच्या रक्ता मुखांतर देवान तो स्थापीत केल्लो. तो आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. सोम्या जेजू ते नव्या एकवटान आमी जिवंक फुडें सरता आसतना ताच्या कुर्सांत पळोवन त्या कुर्सांत हांव आमच्या कश्टांक आमी अर्थ जोडून घेतना जावं पुरोसो बारपुडी आमच्या जिणेंत कश्ट येतना आमी ताचो अर्थ समजूंक ना. सोम्याच्या कश्टांक ताच्या कुर्साक ते मेळोवन कश्टांक अर्थ समजूंक आमी सुकोवन पडल्या. पूण आज सोम्यान आमकां दैवीक प्रेरण दिला. आज सोम्यान आमकां जागयला कशें आमचे कश्ट आमच्या जिणेंत आमी स्विकार करीत जाय आनी तेच फळ दी जाय म्हणून. आमचे हर एक कश्ट दूख ह्या वेळी सोम्या मुखार आमी दवरया. सगळे आमी उबे रावया. आमच्या भवार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सतमंता देवाक सर्वपुत्रा बापाक सगळ्यांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक पवित्र आत्म्यावरी गणपती सभावलो आऊं मयता सल्मलो पोंस पेदकात आनी कस सोसले ताका कुसा जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला ते दोन शिव्यांची मेलाची सत्य करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जिवनपण ससनचे जिवीत आमेन. ते सवा सोम्या मुखार आमी दवरया. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर पिडेसांक आमी सोम्या भेटोवन दिवया. जावं पुरो थोड्यांची पिडे वखोत ना म्हूण सांगला. पूण सोम्याक हर एक संगत साध्य. विविध तरांच्या शोशणाक वळख जाल्यार आमच्या भाव भयणीक आमी भेटया. कोरोना पिडे वरवीं सबार तरांनी लोक कश्टून आसा.
सबारांची कामां गेल्लीं आसात. आर्थीक अडचणी आसा, कितलीं गेल्लीं ती योजना सफळ जायनात. लोक निराशेन बुडोवन आसा आनी ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन सेकंड वेव येवन आसा म्हणली खबर आनी लोकांक कंगाल करून आसा. ह्या परिस्थितींत आमी धैर्यान सौम्य संगी रावूंक सौम्याचो आदार मागया. सर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक लोकांच्या बरेपणा खातीर जबाबदारी आशिल्ल्या बरे निर्धार करच्या सर आमच्या मुखेल्यांक इगर्जमताच्या वडिलांक हर एकल्यांक सौम्याक आमी भेटोवन दिवया. कोणी आमकां मागूंक सांगला, मागणी आमी बसयल्लें आसा, तांचोय उडास करया. ही आमची सर मागणी ते सवा मोरये माये संगी आमी उबारया. भेटवणे गीत D18 पेज 45. सर्वच आमचे मोगाळ बापा, कानेक सावून तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचेर तुझे बेसा. कितेंच ना आमचे ह्या संवसारांत, आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें, भेटयता आमकांच ह्या बलिदानांत, तुवें दिल्ल्या सगळ्या दैन्या सुवे. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी बायना सोवें, आमच्या सर उतेसाव आनी गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदाद बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. कनवळ्या बापा, तुज्या प्रतिवंत पुता जेजून आपल्या मरणान तुका महिमा जोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका मैमेवंत केलोय. जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाच्या महिमेक आमकांय ताच्या मरणांत वांटो दी आनी ताच्या संगता महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनेंत पडोवन मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उदंड पीक दिवन उपसाल्ल्या एका गोवाच्या कणा परी तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी ताच्या अर्था बरीत मरणांतलें संवसाराक संतोश हाडटलें शुभाम पीक उपसलें. तसो जालो नव्यान जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरलेलीं तुजी आपणायलेलीं भुरगीं ताच्या संगता जिवंत जाल्या. देखून देवदूतां बराबर आनी सगळ्या भक्तां संगाती तुज्या गणे जनवायचे आनी विचित्र मोगाचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबार आसो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय.
उसर्गी तुका सर्वेस पोराची नावी येता ताकाच उसर्गी तुका जय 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 उसर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Pawar taso घुट परगटुया Somya Jesu ami to उंडो खाता Ani he galsintle pieta तितले पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावसल्डान आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या आमच्या मोगाच्या स्वामी उडास करया तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मोरये देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिचो पोती भगिवन धर्मदूत भगिवन आनल जॉन्सन आनी जुजे फ्रिनाडमिर्स एसविटीचे सर मार्तीर आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमची सर मागणी ते सवा सर्गींच्या बापा समोर एका काळजान एका मनान आतां आमी दवरया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतलीं सर विघ्नांतलीं अनुवरांतलीं खंत बेजारांतलीं पिडेशिड्यांतलीं
कित्याक आमकां तुजे थावणे कामेकांतल्यान पयस व्हरता त्या सर्वशक्तींतली संदर्भांतली आमकां तूं निवारय. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशा नदरेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचें न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देनीक कोटान सांबाळ झोजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी करता. आमचे ते जडते आनी ख्यास्त दिना जावं, पूण आमच्या आत्म्याक आमच्या कुडीक आनी आमच्या मोतीक भलायक आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आमच्या सर कश्टांक आमकां अर्थ दिल्लो तो. इसे देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात ही आनी ह्या शेळये कोठान रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या फवना पूण देवतान समकां भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमीन. जेसू तुये काळजान तुये बिडार करूंक तुये तुजे समोर आयल्या तुका लागून रावल्या लागीं लागिए तुम वेगिए. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान कुर्सार आपलो जीव दिलो आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुज्या महिमेवंत जिवीत जोडून घेतलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव करसूंक जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमकां बळ दी. आनी हे परी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आनी तुज्या महिमेंत सुकेज जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार म्हजो शीस आमच्या खुशी व्हरता. हे कुरीस तुजो फाटलाव कर म्हजो. कोण आपलो जीव शेता निजाम सांगता. आपल्या त्यागा वरवीं सगळे जिखता.